तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात वो व्हळसो दिसणारो वो व्हळ नासून वो हे रस्त्यार साठलेलें उदक आसा आनी हे उदकाचेच पोना कितलेशेच पोटहोलूय आसात. आता हे सगळें जावपाचें कारण कितें? मुख्य कारण म्हणल्यार हे पळयात सायडीन जे अंडरग्राउंड केबलिंग जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अंडरग्राउंड केबलिंग जे चालू आसा हे सगळे कामाक लागून सायडीन जे खणलेले कारणान हे उदक सगळे रस्त्यार साठटा. तशेंच सायडीक खडून उरलेल्या कारणान सगळे उदक आडोवन थंय सगळे मोव जाल्ले आसा. तशेंच हे सगळे कारणाक लागून हे जे हांगचे जे तिळामळ टू रिवणा ते कळमा हे भागांक जे वचपी येवपी लोक आसा तांकां एकदम हेजे त्रास सहन करपाक पडटा. हेजे पयलीं आमी रिपोर्ट केल्ले गाडी मुंगरल्ल्यो, तशेंच सायडीच्यान गाडयांक वचपाक ब्लॉक जाताले, सगळे सायडीन खणून दवरले कारणान हे सगळे अशे त्रास जाताले. आतां पळोवंक शकतात हांगा ह्यो गाडयो येता वयतात. आतां हे अशेच भाग कितलेशेच कडी हे रस्त्याक आसात. हे रस्त्यार सगळे कडेन उदक साठलेलें आसा. आतां पळोवंक शकतात ह्यो गाडयो कश्यो वयतात. आतां 4 व्हिलर हांगच्यान इजी वचोंक शकता, पूण 2 व्हिलरांक खंय तरी हितूक पॉट होल आसात ते खंय तरी दिसना. त्या खातीर खंय तरी हे पॉट होलाक तेंची 2 व्हिलर पडटा आनी तांकां इंजरीज जाता आनी अशी जाल्ल्योय बी आसात.